नमस्कार. प्रधानमंत्री पदार आशिल्ले नरेंद्र मोदी हांकां लोक राजकीय फुडारी म्हणून वळखतात. राजकारणांत आसा म्हणटकर राजकीय फुडारी आसातच ते, पूण खरेपणी ते राजकारणी काय एक कलाकार, काय बंडलकार, काय अवतार हे एक कुवाडे. आनी ते सोडोवपाचो प्रयत्न कितलोय केलो जाल्यार सुटना. नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री जायत पासून जे उलयत आनी करीत आयल्यात ते पळयत जाल्यार दिसता की ते एक बरे पैकी कलाकार. म्हणजे अशें की ते RSSंतल्यान राजकारणांत आयले, BJPंत आयले आनी BJPंत येवन मागीर प्रधानमंत्री जाले. पूण जर ते RSSंतच वचूंक नाशिल्ले वा RSSंतल्यान राजकारणांत वचचे ऐवजी कलेचे मळार गेल्ले जाल्यार एक बरे कलाकार जातले आशिल्ले हातूंत म्हाका तरी दुबाव ना. ते नाटकाचे माचयेवेलेय कलाकार बरे जातले आशिल्ले आनी फिल्म इंडस्ट्रींतलेय कलाकार बरे जातले आशिल्ले. इतलेंच न्हय तर ते नायक म्हणूनय बरे कलाकार जातले आशिल्ले आनी खलनायक म्हणूनय बरे कलाकार जातले आशिल्ले. घडये चड बरे कलाकार जातले आशिल्ले ते खलनायक म्हणून, विलन म्हणून. कळटा पळयल्यार की ते जे रितीन वागतात, भाशणां करता आसतना अशे रितीन उलयतात की खरें खबर नाशिल्ल्याक बाडे तो कितें उलयता तें खरेंच दिसचें. काँग्रेस मॅनिफेस्टोन जें ना तें आसा म्हणून ते अशे रितीन सांगतात की जाका मॅनिफेस्टो वाचूंक येना ताका बाड्याक खरेंच दिसपाचें. म्हणजे इतली नाटक करपाची कला तांचे कडेन आसा. राकेश मोहन ह्या हिंदी नाटककाराचें एक नाटक आसा आधे अधुरे. आनी ह्या आधे अधुरे नाटकांत एका दादल्याचें पात्र आसा, मुखेल पात्र. तें अमरीश पुरी करी स्टेजीर. आनी हें दादल्याचें पात्र अशें की एकच मनीस 5 तरांचे दादले जावन स्टेजीर येता वेगळ्या वेगळ्या वेळार. म्हणटकच ताका 5 वेळा मुस्तायकी बदलची पडटा वेगळो मनीस जावपाक. वेगळे तरेचो अभिनय करचो पडटा, वेगळे तरेन भास उलोवची पडटा आनी 5 वेगळे वेगळे मनीस म्हणून दाखोवचे पडटा. कलाकार एकच. ती कला नरेंद्र मोदी हांचे कडेन आसा. म्हणजे म्हाका अशें दिसलें की अमरीश पुरीचे सुवातेर जर नरेंद्र मोदीक उबे केल्ले जाल्यार घडये अमरीश पुरी परस तें काम बरें करीत आशिल्ले. ते दिसाक 4, 5, 6 फाटी कशी मुस्तायकी बदलतात, तरेतरेच्यो तोपयो आपल्याय तकलेक घालतात, लोकांकय घालतात, हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. म्हणजे ही नाटक करपाची कला तांच्यांत आसा. आनी आनीक एक म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार हरशीं कलाकार नाटकांत वा सिनेमांत रडपाचें आसत जाल्यार, दोळ्यांतल्यान दुकां गळटात अशें दाखोवपाचें आसत जाल्यार ग्लिसरीन वापरतात. पूण नरेंद्र मोदींची कला अशी की ग्लिसरीन वापरनासतना ते दोळ्यांतलें दुकां काडून रडटात पब्लीक सभेंत. कांय मनीस मागीर म्हणटात की ती मानग्याची दुकां बिकां म्हणून. पूण ही कला
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कडेन आसा. पूण ते फकत कलाकारच अशेंय म्हणूंक जायना. ते ताज्याय परस व्हड बंडलकार, म्हणजे बंडल मारपी. आनी ही बंडलांय बी फाटलीं 10 वर्सां चलत आयल्यात. कांय लोक भक्तिभावान आयकतात आनी घडये मागीर नमस्कार करतात, आनी कांय लोक हांसतात. कांय मनांतले मनांत हांसतात, कांय उक्तेपणान हांसतात. एक बंडल तांचें अशें की तांणी एका मनशाक खळयेंतल्या गॅसा वेल्यान, म्हणजे गॅस आपले गाड्यार व्हरून त्या गॅसा वेल्यान च्या करतना पळयलो. असलें बंडल म्हाका दिसता जगांतल्या खंयच्याच फुडाऱ्यान मारूंक ना. आनी ताका लागून म्हाका अशेंय दिसता की जर कोणेंय राजकीय फुडाऱ्यां खातीर एक स्पर्धा दवरली आनी तो चडांत चड बंडल मारता ताका पुरस्कार जर दवरलो तर तो पुरस्कार नरेंद्र मोदी बगर आनी कोणाकच मेळचो ना. अशें बंडल हें खळयेंतल्या गॅसा विशींचें. मागीर दुसरें एक बंडल आसा जाचे वयल्यान दिसता की हो इस्रोचो अध्यक्ष जावपाचो काय नासाचो अध्यक्ष जावपाचो काय म्हणून. कुपा फाटल्यान खंय जर विमान आसत जाल्यार तें राडाराचेर दिश्टी पडचें ना. आफ्रिकेंतलीं राष्ट्रां फाटीं आसात अशें म्हणटात. त्या राष्ट्रांचे प्रधानमंत्री अध्यक्ष राष्ट्राध्यक्ष बी आसात. पूण म्हाका दिसता नरेंद्र मोदी मुखार तांचें कांय चलचें ना बंडल मारपाच्या संबंदान. म्हणटकच ही बंडलां इतल्यार सोंपनात ती आनीकय जायतीं फुडें वतात. एक बंडल तांचें आसा की सरदार पटेल जर देशाचे पयले प्रधानमंत्री जाल्ले जाल्यार काश्मीराचो प्रश्न उपरासचोच नाशिल्लो. मोदी जाणा आसूंक जाय पूण कळना जाणात काय कितें म्हणून की 1950 आमकांच कॉन्स्टिट्यूशन तयार करून दिलें आनी त्या कॉन्स्टिट्यूशना प्रमाणे 1952 पयली वेंचणूक जाली आनी त्या वेंचणुकेंतल्यान जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री जाले. सरदार वल्लभभाई पटेल हांचें मरण 1950 जाल्लें. आतां 1952तले वेंचणुकेंत सरदार पटेल वेंचून येतले कशे आनी ते प्रधानमंत्री जातले कशे असो जर प्रश्न मोदी हांकां विचारलो जाल्यार घडये CBIची रेड तुमचेर पडूं येता. प्रश्न विचारूंक जायना असले. मागीर हालीं तांणी एक बंडल मारलां सामकें ताजें आनी तें बंडल कशें तर रिचर्ड एटनबरोन गांधी हें फिल्म काडलें तेन्नाच महात्मा गांधीची वळख सगळ्या संवसाराक जाली. आतां हें नरेंद्र मोदींच्या संबंदान घडलां आसूं येता. जरी ते गुजरातांतले आसले गुजराती आसले तरी गांधी विशीं खबर आसतलेंच अशें ना न्ही. म्हणटकच गांधी म्हणटा तो कोण तो भारतीय आनी ताणें कितें केलें ही खबर घडये तें फिल्म पळोवन मोदी हांकां कळ्ळी आसत पूण संवसाराक न्हय. संवसार खूब पयलीं महात्मा गांधीक वळखतालो आनी मानतालो आनी ताजे कितलेशेच पुरावे आसत. आतां मोदी हीं बंडलां अज्ञानांतल्यान सांगतात मारतात म्हणजे तांकां कांय खबर ना ताजें ज्ञान ना म्हणून ते मारतात काय संवसारांतलो सगळो लोक नेणार आनी पिसो अशें समजून ते ही बंडलां मारतात तें कळना. पूण अशीं
कितलींशींच बंडलां हांवें सांगल्यात ती थोडी सगळीं न्हय, ही बंडलां नरेंद्र मोदी मारीत आयल्यात आनी ते खातीर ते कलाकार म्हणून व्हड काय बंडलकार म्हणून व्हड हो एक प्रस्न पडटा. पूण तितल्यानय प्रस्न सुटना, कुवाडे तशेंच उरता. कलाकार, बंडलकार काय अवतार अशें हांवें म्हळें. अवतारूय जावं येता, लोकांचे नदरेन जावं येता, खासा मोदींचेय नदरेन जावं येता. ताची कारणां अशीं. मोदी हांकां परत परत आनी वचत त्या देवळांत वचून पुजा करपाची खूब आवड. ते देवाक मानतात काय देंवचाराक मानतात हांव नकळो, पूण देवळांनी वचून पुजा करतात आनी थंय कॅमेरामॅन आसता आनी तो कॅमेरामॅन टीव्ही वेल्यान तें सगळें दाखयता हें आमकां खबर आसा. घडये टीव्ही खातीरूय तें देवस्पण ती पुजा आसूं शकता, पूण करतात ही गजाल खरी. राम मंदिराच्या प्रतिश्ठापने वेळार तांणी सामको साश्टांग नमस्कार घालो आनीक रामाक माथ्यार घेतलो आनी ते कसलें रामराज्य चलयतात काय रावण राज्य चलयतात हें त्या बाड्या रामाक खबर आसचें ना अशें तांणी धरलां. म्हणटकच हें सगळें देवस्पण आनी इतल्यार थांबना तें. मागीर ते गंगेचे देगेर वतले, थंय वचून गंगेंत न्हातले, मागीर गंगेंत उदक सोडटले, असलीं बी देवस्पणां खुबशीं आसात. केन्ना केन्नाय भगवें लुगट न्हेसून ते करतात, केन्ना केन्नाय न्हेशिल्ल्या मुस्तायकेचेरूच एक भगवें लुगट पांगुरतात आनी त्याय पद्दतीन हीं देवस्पणां करतात. आतां हीं देवस्पणां करतना आपूण मनीस आनी खंयचे तरी देवाक अर्घ्य दिता अशें धरून करतात, काय आपुणूय एक देव आनी त्या देवा परस व्हड आशिल्ल्या देवाच्या राजाक आपूण हें अर्घ दिता अशें म्हणून करतात तें कळना. एक भक्त म्हणटा नरेंद्र मोदी हे अवतार, आनी नरेंद्र मोदी ताचेर कांय म्हणनात. ते घडये हांसतात, मनांतले मनान हांसतात वा भायरूय दाखोवपाक हांसतात, पूण ते कसलीं पिशपणां उलयता अशें चुकून पसून म्हणनात. अवतार म्हणत जाल्यार मागीर तांकां कोण भगवान म्हणटा, अवतारूच न्ही भगवान म्हणटा, तरी मोदी तें कांय वायटूय धरनात आनीक ताका तशें कांय म्हणनात. हें अशें उलोवं नाका म्हणून, भगवान वेगळो आपूण वेगळो अशें म्हणनात ते. तेंय आयकून घडये तांकां समाधान जाता. मागीर राम मंदिराच्या ट्रस्टाचो अध्यक्ष चंपत राय तांकां विष्णूचो अवतार म्हणटा. तो शिकिल्लो सवरिल्लो मनीस, म्हणजे जाका कांय देव विष्णू अवतार खबर ना अशांतलो न्हय. आनी विष्णूचो अवतार म्हणटकचय बी मोदी कांय उलयनात, कितें म्हणटा अशें म्हणनात. घडये तांकां तातूंतल्यानय एक समाधान मेळटा. म्हणटकच अवतार, भगवान, विष्णूचो अवतार हे ह्यो पदव्यो लावन घेवपाक मोदींक व्हडलें कांय दिसना. नाही जाल्यार एंटायर पॉलिटिकल सायन्सांत तांणी पदवी घेतल्या. म्हणटकच एंटायर पॉलिटिकल सायन्स शिकून राजकारणी जाल्ले मनशान असलें कितेंय केलें जाल्यार अजाप कित्याक धरपाचें, अजाप धरूंक जायना. म्हणटकच मोदी कलाकार
काय बंडलकार काय अवतार असे प्रश्न किंवा असे कुवाडे आमकां पडटा. हे कुवाडे हालींच नरेंद्र मोदी हाणीच सुटावे करपाचो प्रयत्न केला. तो कसो तर तांणी एका टेलिव्हिजन एंकराक एक मुलाखत दिल्या आनी त्या मुलाखतींत ते म्हणटात, आपली आवय जिती आशिल्ली ते मेरेन आपल्याक दिसतालें घडये आपलो जन्म तिजे पोटांत जाल्ल्यान आपूण बायोलॉजिकल काय, म्हणजे हेर मनीस प्राण्यां भशेनूच आपुणूय एक मनीस प्राणी काय अशें आपल्याक दिसतालें. पूण आवय संवसाराक अंतरतकच आतां आपली खात्री जाल्या, तांची उतरां वापरतले जाल्यार आय एम कन्विन्स्ड, आतां आपली खात्री जाल्या की परमात्म्यान आपल्याक खाशेले कामा खातीर हांगा धाडला. म्हणजे हाजो अर्थ असो की पयलीं आपल्याक दिसतालें की हेर मनीस जशे जन्माक येतात तसोच आपूण आयला काय म्हणून, पूण तें तशें न्हय. आतां आपली खात्री जाल्या की आपल्याक परमात्म्यान खाशेले कामा खातीर हांगा धाडला. आतां हें खाशेलें काम कसलें, परमात्म्यान ताका कसलो संदेश दिला, परमात्म्यान ताजेर कसलें काम सोपयलां हें तांणी सांगूंक ना. पूण सोपयलां तें खरेंच परमात्म्यान आसत जाल्यार तें बरें आसूं येता. पूण सोपयलां तें सैतानान वा देंवचारान जर आसत तर तें बरें आसचें ना. आनी पळयल्यार दिसता की नरेंद्र मोदींचेर जाणें कोणें काम सोपयलां अशें धरया, ते सांगतात तशें धरया, जाल्यार तें खंयच्याच बऱ्या आत्म्यान सोंपोवंक ना. कारण तांच्या हातांतल्यान बरें कितेंय घडलां जाल्यार कोण जाणा, पूण जें घडलां तितलें वायटच घडलां. आनी देखून जरी प्रधानमंत्री आसा म्हणून नरेंद्र मोदी कोणें राजकीय फुडारी मानले तरी तांचें खरें रूप कितें हें कळप खूब कठीण. म्हाका उगडास जाता, पार्लमेंटांत काँग्रेसचे अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हांणी एका वेळार म्हणिल्लें की प्रधानमंत्री मोदी हे भोवरुपी म्हणून. असले भोवरुपी येताले पयलीं लोकांच्या आंगणांनी अशें कितेंय म्हणटाले बिणटाले आनी पयशे घेवन किंवा कसलीय दुसरी भिक्षा घेवन वताले. पूण भोवरुपी हें सामकें खरें, तांचें एक रूप ना, तांची रुपां बदलतात, शेड्ड्या भशेन तांचे रंग बदलतात. ते आज एक हांगा उलयतले, फाल्यां दुसरेंच दुसरे कडेन उलयतले. काल मुसलमानाक दोश दितले वा तांचे विशीं वायट उतरां उलयतले जाल्यार आज सांगतले की हिंदू मुसलमान करीत जाल्यार आपूण ह्या समाजांत रावपाक पात्र ना म्हणून. काल जो मनीस उलयला मुसलमानांचे विरोध, तांकां घुसपैठिया म्हळ्यात, तांकां चड भुरगीं जल्माक घालपी म्हळ्यात, आनी कितें म्हणा, अशें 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 सगळें आसतनाय बी दुसऱ्याच दिसा सामके पुण्यपुरुश जातात आनी सांगतात की हिंदू मुसलमान जर आपणें केलें जाल्यार आपूण ह्या समाजांत रावपाक पात्र ना. आतां हीं जर तांचीं उतरां खरीं आसत, मनांतल्यान आयिल्लीं आसत, पोटांतल्यान आयिल्लीं आसत की हिंदू मुस्लीम केलें जाल्यार आपूण ह्या समाजांत रावपाक पात्र ना म्हणपाचीं, जाल्यार ते खरेपणी ह्या समाजांत रावपाक पात्र नात. आज हांगाच थांबता. विचार तुमकां पटले जाल्यार लायक करचें, शेअर करचें आनी सबस्क्रायब तर करचेंच.